भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जफानिया प्रवाद पुस्तकान 22:3-17 ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. मोगाचेरो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्या फाव करूं दी. तो सदैव तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. हर एका वेळार तो तुमच्या आदारा पावते आसा. आज ह्या सकाळीच्या वेळार उतार अशें म्हणटा की जफानिया प्रवाद पुस्तकान 22:3-17 अशें म्हणटा की सर्वेस्प तुजो देव तुज्या मोदें आसा. सर्वेस्प तुजो देव तुज्या मोदें आसा. सर्वेस्प तुजो देव तुज्या मोदें आसा. जैत दितलो झुजारितो आनी तुजे विशीं तो आनंद बरीच जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्साहाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. उल्हासतलो. बापुरबाईचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आयकाय परतून हांव म्हणटा. उतार अशें आसा की सर्वेस्प तुजो देव तुज्या मोदें आसा. जैत दितलो झुजारितो. जैत हर एक दिसा दितलो झुजारितो जावन आसा. जैत तुज्या सांगात आसा म्हळ्यार जैते वतान जैत वेला सगळ्या सक्तेचे. त्या खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की देवान संवसार असो मोग केलो आनी आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर ह्या संवसारांत ताणें धाडलो. कित्याक म्हळ्यार वर्ते मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां. आमी आमचीच आस्त न्ही. ह्या सकाळीच्या वेळार खावचें नाका, भियोवचें नाका. आयचो मंगळाचो दीस कसो वेता गाय. या आमकां कोणी आडपाय दितात गाय. आमकां कोणी फसयतात गाय. आमचे अश्यो वायट करण्यो करतात गाय. कित्याक आमचो देव आमच्या मोदें आसा. आमच्या देवान जैत जोड दिला. त्या खातीर आमी जैताची भुरगीं जावन आसा. जैताची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर जण एकली म्हज्या फाटल्यान देवाचे उतार सकाळीच्या वेळार Psalm 138:1 and 2 सगळे म्हज्या फाटल्यान उडातळ्यान विश्वासान हे वर्ड ऑफ गॉड देवाचे तो क्लेम करया. म्हज्या मोगाचेर देवाक आमी अर्घ दिवया. ताच्या उतरांत आमी ताका स्तुती करया. उतार उसारता आसतना म्हज्या उतार उसारता आसतना पळय वर्त्येक सकत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वाळून येतली. विश्व्यांनी म्हज्या मोगाचेर
प्रत्येक जण गेले त्या हप्त्यात एका बहिणीन दिले टेस्टमनी तिचे एक शिरेचे समस्या असते शिर आणि हे हात लेफ्ट हात नमनेस जावन आसता म्हळ्यार कितेंय करूंक जायना ते एक शिरेच्या समस्येद्वारे जायती वखदां केली आणि सद्दां न्ही तिणें सकाळी दनपारां आराधना भाग घेवचे सकाळी मागण्या भाग घेवचे आणि देवाचे उतार वाचताना कंटिन्यू अनेक हात तिच्या अनेक राईट हात लेफ्ट हात दवरून कंटिन्यू देवाचे उतार तिणें उत्साहानी मागूंक सुरू केले त्या पयले जायते वयसा कडेन गेली खंय थावनी एकसे वखत तिच्या कुडीन काम करिना जालें काम कर बायबल म्हणटा की आमकां 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेनी तशेंच केल्लें कित्याक म्हणल्यार जायते वयसान गेली ती आज ते सगळे वयसाचे पटला तिणें कर्ज केले कांयच ना जाल्ल्या वेळार एमटी जाल्ल्या वेळार ती मागीर जेजूराय गेली ती मागीर जेजू पयले प्रिपेरन्स डॉक्टर म्हज्या मोगाचेर एवरी डे डॉक्टर वच व्हडना पयलो जागो तुज्या सोम्याक दी तो हिलर तो गुण करणार तो वाट दाखयतलो तो तुका आदार दितलो जावन आसा म्हज्या मोगाचेर ह्या कुटुंबांनी तशेंच हे हाताकच लाखांनी पयशे खर्च केले जाल्यार खंय वखद लागूना खंयचेय वखद लागूना लास्ट कोणें मागण्याची लिंक दिले एटलिस्ट मागण्याच्या वेळार देवाचे उतार पळया एक देवाची कितली सकत आसा एक देवाची इतली पदवी आसा म्हज्या मोगाचेर जेजूच्या तोंडांतल्या भायर एक उतार हे जावन आसता की लासरस भायरे वर्ड जेची जिबेंतल्यान भायर येता उतार मेल्ल्या कुसल्या कुडीक जीव दिवंक शकता जाल्यार म्हज्या मोगाचेर आमच्या कुडीन जीव आसा आमच्या कुडीन जीव आसा ह्या जीव आसता कुडीन कितली भलायकी आमकां त्या जेजूच्या उतराद्वारे मेळना जायत त्या खातीर वर्ड ऑफ गॉड बायबल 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 ओनली भलायकी न्ही आत्मीक भलायकी आत्मीक खाण बायबल म्हज्या मोगाचेर घेवया सकाळी उठून वाचया वाचता आसतना म्हज्या मोगाचेर कितले आमचे भितर आत्मीक ग्रेस आमचे वाडोवन येता जावं फुडें भितर जायते बनपस आसल्या बरी आसा थंय कितल्या लोकांची ह्या दिसा टेस्टमनी आयकता सुमार 21 days हर एक दनपारा वेळा आमी सुटकेच्या मागण्या केल्ल्या बरी करता कितल्या लोकांची नांवां आसा कितली टेस्टमनी दिवन आसा कित्याक देवाचे परत्यान येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार म्हज्या देवा म्हणून उसारता आसतना तो जेजू तुज्या मागण्या कान दिनासतना रावचे तसलोच न्ही त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा देवाची तूं उसारणी करा थोड्या फावटी आमकां कांय मेळना बोर जाल्यार बरी जाता काले तेच बायबल वाचचें बायबल वाचतात सगळें मेळटा की ऑफकोर्स बायबल वाचला तर सगळें न्ही तुका नवें जिवीत मेळटा सगळें नवें जिवीत नवी सकत नवी पदवी मात्र न्ही की आमचे भितर कितें सगळें ते आमकां सोडून वचूंक सुरू जाता कित्याक देवसाराक ते रावूंक जायना वाचया सगळे म्हज्या फाटल्यान भाग्य या काही जावं फुडें तुमी गाडयेर वेते आसात तुम्ही बसर इयरफोन आयकते आसात जावं फुडें सकाळचे काम करते आसात जावं फुडें तुज्या घरांत तुवें मोबायल ऑन दवरलाय खंयच्याय सुवातेर संवसाराचे कोणशार खंय आसात तुमी हे वर्ड तुमकां आज आदार दितले आज वर्ड ऑफ गॉड वाचता आसतना एक घडी प्रत्येक दोळे दांपा आरे म्हणा सुम्या उलय सुम्या म्हजे लागीं उलय सुम्या म्हजे लागीं उलय सुम्या आज ते उतारच म्हाका जिवाळ करूं दी तुझे उतराद्वारी सगळे सांकळ तुटोवन दी तुझे उतराद्वारी सगळे बनपास मुचितोन पयस सोडून दी म्हणून एक घडी मागा आनी म्हज्या फाटल्यान सगळे उत्साहानी कर म्हणा साम 138:1 सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता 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 तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता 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 तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा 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 तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पसत तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा तुझ्या नांवाक हांव अर्घ दिता तुझ्या नांवाक हांव अर्घ दिता कित्याक तुझे नांव आनी तुजे उतार कित्याक तुझे नांव आनी तुजे उतार कित्याक तुझे नांव आनी तुजे उतार कित्याक तुझे नांव आनी तुजे
आमचे उतरले सकटा प्रास तुवें वर्ते केलाय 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 हांवें तुका उलो मारलो हांवें तुका उलो त्या मारलो दिसा तुवें म्हाका जाप दिलाय त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिलाय तुवें म्हाका जाप दिलाय तुवें म्हाका जाप दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य आनी दिलाय म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य आनी दिलाय म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य आनी दिलाय म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय Psalm chapter 64 verse 1 and 2 म्हज्या फाटला म्हणया देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक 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 दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव म्हणा राख दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख नश्ट्या मनशाच्या जम्या मोकलो नश्या मनशाच्या जोम्या मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर आमकां कळीत ना आज कोणाक खंयच्या वायट पंगडात आमी सांपट आमकां कळीत ना बट देवा लागीं सकाळी एवढ्यो मागता आसतना सगळ्या वायट तावन देव आमकां निवारतलो राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो परतून एपडी म्हणया देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख दुस्मनाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख नश्ट्या मनशाच्या जम्या मोकलो नश्या मनशाच्या जोम्या मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो वायट करतल्याच्या पंगडा मोकलो काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर काडून म्हाका लिपोवन दवर Psalm chapter 65 verse 2 and 3 सगळे विश्वासान बावर्तन अशे उसाळणी कर म्हणया कित्याक तू आमचे प्रार्थना ऐकताय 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 सगळे मनशाकुळ तुझेशी येता सगळे मनशाकुळ तुझेशी येता आपल्या पातकाचे ओझे घेऊन येता आपल्या पातकाचे ओझे घेऊन येता आमचे गुन्यांव अगणित आसात आमचे गुन्यांव अगणित आसात तू ते बक्षिताय पूण ते बक्षिताय पूण ते तू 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 बक्षिताय Psalm chapter 63 verse 2 and 3 विश्वासान म्हणया देखून तुझी पदवी आणि महिमा आम्ही पळोवंक देखून तुझी पदवी आणि महिमा देखून तुझी पदवी आणि महिमा आम्ही पळोवंक देखून तुझी पदवी आणि महिमा आम्ही पळोवंक देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळोवंक देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळोवंक तुझ्या पवित्र स्नानांत तुझ्या पवित्र स्नानांत हांव तुझे नदर लायता हांव तुझे नदर लायता भो अपूर्वाचे वर्ड ऑफ गॉड पळया अशें म्हणटा की देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळोवंक तुझ्या पवित्र स्नानांत हांव तुझे नदर लायता तुजो मोग जिवा चड मोलादीक म्हजे वोंट तुझी स्तुती करता म्हजी वोंट सकाळच्या वेळा म्हजी वोंट तुझी स्तुती करता म्हणया आमी देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळोवंक देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळोवंक तुझ्या पवित्र स्नानांत हांव तुझे नदर लायता तुझ्या पवित्र स्नानांत हांव तुझे नदर लायता तुजो मोग जिवा चड मोलादीक तुझो मोग जिवा चड मोलादीक तुजो मोग जिवा चड मोलादीक तुझो मोग जिवा चड मोलादीक म्हजे वोंट तुझी स्तुती करतात म्हजे वोंट तुझी स्तुती करतात जीणभर हांव तुका वाकणटलो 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 Psalm chapter 63 verse 7 and 8 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया कित्याक तू जावन आसतोय सदांच म्हजो आदार कित्याक तू जावन आसलोय सदांच म्हजो कित्याक आदार तू जावन आसतोय सदांच म्हजो आदार कित्याक तू जावन आसलोय सदांच म्हजो कित्याक तू आदार जावन आसतोय सदांच म्हजो आदार कित्याक तू जावन आसलोय सदांच म्हजो तुझ्या आदार पाकड्याच्या सावळेंत तुझ्या पाकड्याच्या हांव सावळेंत उल्हासता हांव उल्हासता म्हजो आत्मो तुका लागून म्हजो आत्मो तुका म्हजो लागून आत्मो तुका लागून म्हजो आत्मो
म्हजो आत्मो तुका लागून रावला म्हजो आत्मो तुका लागून म्हजो रावला आत्मो तुका लागून रावला म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा तुजो उजवो हात म्हाका तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा तुजो उजवो हात म्हाका सोम्या जेजू सोम्या या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतराच्या सक्तेन तुझ्या उतराचे तुका वर्गा दिवन आसा तुका वर्गा तुका दिवन स्तुती करते आसा तुका स्तुती करते सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे उतार तुझे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जिवे आणि क्रियात्मक सोम्या जेजू सोम्या त्या जेजू तुझ्या उतरांत त्या तुझ्या आज उतरांत म्हाका बळवंत कर आज म्हाका आज म्हाका बळवंत कर आज म्हाका बळवंत सोम्या कर. जेजू सोम्या तुझे जेजू उतार तुझे म्हज्या उतार काळजांत म्हज्या म्हज्या काळजांत, मोतींत म्हज्या मोतींत, म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी भलायकी दिवं दे भलायकी दिवं सोम्या दे. जेजू सोम्या तुझ्या जेजू उतरांत तुझ्या उतरांत आज सगत आसा आज सगत व्हड आसा. आसा व्हड आसा. पदवी आसा पदवी आसा. म्हज्या जेजू म्हज्या म्हज्या जेजू म्हज्या म्हज्या जेजू म्हज्या म्हज्या जेजू म्हज्या म्हज्या जेजू. जेजू म्हज्या त्या जेजू. तुझ्या उतरांत त्या तुझ्या उतरांत आज म्हाका बळवंत कर आज म्हाका बळवंत आज कर. म्हाका बळवंत कर आज म्हाका आज बळवंत म्हाका कर. बळवंत कर आज म्हाका बळवंत कर. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Praise you, Jesus, glory, hallelujah, hallelujah. hallelujah, We worship you, Lord, hallelujah. Praise you, Lord, glory, hallelujah. देवाची जिवे आणि क्रियात्मक जाऊन असा त्या उतरांत आज आमकां सकत लाभू दे त्या उतरांत आमकां पदवी लाभू देवळा त्या उतरांत सगळ्या चांगल्या सुटका सर्व प्राप्त जाऊन देवळा देवाची जिवे आणि क्रियात्मक जाऊन असा देवाची क्रियात्मक जाऊन असा देवाची क्रियात्मक जाऊन असा हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचनो हर एक दिसा एक ल्हानशी काणी आमी केदळा आयकता एक ल्हानशी एक काणी आमी अशी आयकोवच्या पयलें उतार अशें आमकां म्हणटागी भो आपुरब्यान म्हणटागी पळया किर्तनांत अविस्वास 41 ओळ 5 किर्तनांत अविस्वास 41 ओळ 5 म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात म्हजे मोगाचनो खंय दुस्मान काय आसा तेमकां विश्वास दवरूंक जायना कितें ना कितें घात तें जाताच आज कुटुंबामध्ये घात जाता भाव भयण्यां मध्ये घात जाता घोव बायल्यां मध्ये घात जाता आसा मोग आसल्या थंय म्हज्या मोगाचें वेगळीक घात म्हणलो एक संभव आसाच हर एक दिसा पळय जेजूच्या जिवितांत जावं फुरो म्हज्या मोगाचें जुदासान व्हडलो एक घात केल्ल्या बरी जावं मिस्तेर तशें आसलो जाल्यार घात जाल्लोच कित्याक म्हणल्यार जेजू सांगाता आसता व्यक्तीनच कोणा सांगाता मेळ्ळो तो प्रत्येक फारीचें आनी शास्त्रां सांगाता तो मेळ्ळो म्हज्या मोगाचें 30 नाण्या खातीर जेजूक तो विकूंकी तयार जालो आपल्या सांगाता आसलो व्यक्ती जायते वेळी म्हणटा आमच्या सांगाता आसल्यान आमकां घात केलो आमच्या हर एकल्या जिवितांत ही गणितां घडलात जावं फुरो म्हज्या तुज्या सांगाता आसता 500 भाव भयणी म्हज्या सांगाता आसली प्रत्येक तरान वाडली ती तांच्या हुद्द्यार गेली काजार जाली तांकां भुरगीं जाली सगळें जालें लास्ट वांट्याची वांटो येता आसतना जाग्याचे मॅटर येता आसतना वांट्या कितें झगडे सुरू जावन आज कितकाय लोकांची केसी कोर्टान ना गी बरो संबंध विंगड कुडके जावना गी म्हज्या मोगाचें हांवें कितले बरें म्हणलां एकच भशेन जेवली आज कितले भशेन विंगड जावनात गी एकच आंगणान खेळ्ळी कितली आंगणां विंगड जावनात गी हर एकल्या जिवितांत घडत आसा म्हज्या मोगाचें एक काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां एक फावटी रानांत असो एक न्यूज मेसेज संदेश परगटणे जालो की लोक रान कातरूंचेर आसात रान कातरूच्या खातीर तेणी लोकार्ड हांड दवरला म्हळ्यार लोकार्ड हांड ती कुराड करचेर आसा त्या खातीर रान कातरूंचेर आसा बेगी आनी रान सगळें हांसोंक लागले लोकांन रान कातरल्या बरी आसा गी येदे व्हडले रान कातरल्या बरी आसा गी कित्याक आमी एकवटून आसा सगळे रूख आमी एकवटून आसात आमकां सद्या कोणाचें कातरूंक जायना अनेक 15 दिसान अनेक मेसेज अशी आयली की लोकांड हाडले ते लोकांड आतां कुराड करूंक सुरू केला उच्चान घाल ते प्रयोग धाडोन कुराड करूंक सुरू केला आनी ती कुराड भारी शार्प आसा खंय
आणि परतून सगळे रूख हसूंक लागले. या मनशांची तकली पाड जाला. आम्ही सगळे रान, आम्ही सगळे रूख एकामेका आम्ही इतल्या मोगान आसा की आम्ही एकवटून आसा की कोणाचे आमकां कातरूंक जावचे ना. सुमार 15 दिसांनी अनेक मेसेज अशी प्रगटणी जाली की म्हज्या मोगाचे न्हू लोकांन कुराड बोरेक आनी शार्प कुराड कर्ण जाला खंय तांतू आमच्यात रानाचो एक दांडो त्या कुराडीक एक हात जावन आसा खंय. तेन्ना रान सगळे रडोंक सुरू केले आनी भिवंक सुरू जाले. आनी रान म्हणा लागले की आतां आमचे रान नाश जावचे खरेंच, कित्याक आमचो एक दांडो त्या कुराडीक हात जावन गेला. म्हज्या मोगाचे न्हू एक काणी पळया. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान सांगात आसतोस शिसा सांगात आसलोस एक दांडो प्रत्येक फारीचे शास्त्र सांगाता एक दांडो कुराडीक त्या स्वते पावलो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू म्हणटा की प्रत्येक तरान उंडो म्हण दिता आसतना पयले जुदा आसा तुका आतां कितें करूंक जाय तें करचो. कित्याक जेजू कळीत आसलें, जेजू कळीत आसलें कित्याक जेजूक ते भिरान नातली. जुदास म्हाका पराधीन करता गे घात करता गे या म्हाका धन दिता गे जेजूच्या मोतीन तेना. जेजूक हे कळीत आसलें म्हाका हांवें आयिल्ले संवसाराक काम म्हाका करूंकच आसा. त्या खातीर जेजूक दुस्मान म्हणलो त्या सुवातेर कोणूच नातलो कित्याक जेजूची मांडावळ एक वेगळी आसली. म्हज्या मोगाचे जफानिया 3:17 फर्स्ट मी वाचले उतार म्हणटा की आमचो देव आमच्या पक्षान आसा. कोणी आमच्या विशयान कितेंय करूंक चिंतू दी, कितेंय वायट करूंक चिंतू दी. तुज्याच एक गरसो व्यक्ती दुस्मान वाट मेळोन आज जावफ्रो तूं अन्याय करूं चिंता जाल्यार जर तूं सोम्या ते बळवंत आसाय वयसला कितल्या लोकांनी सांगले आसा की ब्रदर आज ताणें अशें केलें, म्हजोच घोव तांच्या संगता मेळ्ळा, म्हजीच बायल तांच्या संगता मेळ्ळा, म्हजो पूत म्हजी तूं आनी कितें कितकाय म्हणटा आमच्याच कुटुंबात सांगो आज कोर्टांत विटनेस जावन तांच्या संग दुस्मान वाट मेळोन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी दुस्मान म्हण तांकां चिंतचें नाका. आज दुस्मान म्हणल्यार एकलो देवसा सैतान पाताक जावन आसा. पाताक आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी असल्या दुस्मानकाची वणू तुटायचे जाल्यार पयले आमच्या मोतीन ते चिंताप आमी नितळ करया. पयले आमचे जावफ्रे काणी तुमकां हांवें सांगले जिवितांत जिणयेंत जेजून करून दाखयले. प्रत्येक तरां जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुवन म्हणा लागलो की जशें हांवें केलां तशें तुमी करा. जुदासाच्या मोतीन कितें आसा जुदास कितें करता होण ना तुमी तशें करचे न्ही. जशें हांवें केलां तशें तुमी करा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां सांगूंक इजी जावन आसा. हर एक दिसा आमी मागूंक जाय. उतार म्हणटा भोव आपुरबायन ह्या सुवातेर आमकां म्हणटा की बाबा हर एक दिसा आमी मागूंक जाय. सम्या ती कृपा म्हाका फावो कर, ती कृपा म्हाका फावो कर. सम्या हर एक दिसा कोणी म्हजे विशय वायट चिंतू दी, कोणी म्हाका अन्याय करूं दी, कोणी म्हाका आडपाय दिवं दी, कोणी म्हजे विशय मसोर चिंतू दी, कोणी हांव वयर वता म्हूण सकयल घालूं दी जाल्यार सम्या तो तुजो भुरगो जावन आसा. जावं म्हजो भाव, जावं म्हजी भयण, जावं म्हजो घोव, जावं म्हजी बायल, जावं म्हजी भुरगीं सम्या ती तुजी जावं आसा. सम्या तुजो पवित्र आत्मा तांचे भितर वस्ती करता. खंयी ती चुकला सम्या आज तांचे तुवें दया दाखयचे. एवरी डे आमी तांच्या खातीर मागूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू थंय वर्ती सकत तांच्या जिवितांत देवन येता. तांणी अन्याय करून चिंतल्यार कांयच तें घडचें ना. कित्याक आयजाया 54:17 वाचचे अंगडी इसाया प्रवक्त्या पुस्तकां 50:4 जायते फुडें म्हणटा आमी आमच्या दुस्माने आमकां कितें केलां, आमच्या ताणी केलां, हाणी केलां, खंयची सकत लागची ना. तूं तो दुस्मान म्हूण चिंती नाका. तूं चिंत तो देवाचो भुरगो, देवान मागलेलो तो, देवाने नायट केल्लो तो, सोम्यान विसरून काडलो, सोम्याचो मोग आसो म्हूण चिंत. तेन्ना उतार अशें आमकां म्हणटा येवचे आमी तुझे विरोध वापरून तुझ्या विरोध वापरून केलेले, तुझ्या विरोध वापरून केलेले खंयचेच हातेर जावफ्रो दांडो जावफ्रो रूख तांच्या बागला रुसून तांकां सांगात दिवं दी कांय करूंक जावचें ना. परतून वाचचे आमी तुझ्या विरोध वापरून केलेले खंयचेच हातेर सुफळ जावचेच ना. मुखार
तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीभ फटकिरी तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीभ फटकिरी तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीभ फटकिरी म्हणून तू रुजू जातली रुजू करतले रुजू जातले भिवची गरज ना आज सांग परमोन्न देवाच्या सावळेत हांवें तिवे रावूंक जाय म्हज्या मुखाचे न्हू भोंवतणी हर एकडी वायट आसा चिंती नाका कंपनींत ऑफिसांत जावं फुडें शेजारांत जावं फुडें कुटुंबादारा मदें जावं फुडें हर एक सुवातेर कोण ना कोण आमच्या विरुद्ध येताच कोण ना कोण आडपांय दिवंक येताच कोण ना कोण कितें ना कितें तुका म्हणटात ते चिंतून तकलेन दवरून घेवन आज घरगाते रावं नाका उतार परम्यान म्हणटा किर्तनान साम चॅप्टर 41 वर्स 5 म्हणटा की म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात तो केन्ना मरतलो आनी ताचें नांव नापयस जातलें कोण एकलो म्हाका भेट दिवंक येत जाल्यार तो उलयता ती उतरां पोकोळ तांच्या काळजांत आसा विकाटाय तो भायर सरता आनी खबरो करता वळसांत म्हजे दुस्मान सांगाता म्हणून म्हजे विशीं गुणगुणतात म्हजेर आयलेले कश्ट म्हाका फावो म्हूण ते सांगतात ताणें केल्ले त्या खातीर ताका मेळ्ळे तो जायते उसळ्ळो ताका मेळ्ळे म्हणचें नाका कित्याक आमकां कळीत ना आमचे दीस कशे वेते आसात खंय आसता खंय पडटा आमकां कळीत ना त्या खातीर आमी एकल्या बोट दाखोवच्या पयलें आमी 1000 फावटी चिंतीचें नाका आमी कोणाक शीण करचें नाका बोट दाखोवचें नाका आज कोणीय आमकां वायट केला जाल्यार कोणें आमकां अन्याय केला जाल्यार कोणें आमकां फटकिरे म्हणला जाल्यार हे पवित्र आत्म्या ताचेर देवने हे पवित्र आत्म्या तिचेर देवने हे पवित्र आत्म्या ताचेर देवने तुज्या दैवी शक्त्यान भर वायट तो निवार सगळ्या सांकळेता निवार बनकडे सुटकला पळय तुज्या स्पिरितान भर तुज्या मोगान भर म्हणून आज मागया आमेन दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आमच्या जिणेंतले कश्ट ते जेजूक समर्पीत करया वेळा आज आमच्या विरुद्ध आयले सगळे मोडा जावं फुरो आमच्या विशयान कोणी गुणगुणतात जावं फुरो आज तुजीच बायल तुजोच घोव जावं फुरो कितेंय तुवें जिवितांत आज घडला तुवें पळयलाय जावं फुरो तुवें घोवाच्या विशयान तुज्या बायलेच्या विशयान कितें कन्फ्यूज आसाय जावं फुरो आज खंयी तुका फसयल्ल्या बरी जाला तो घात केला अन्याय केल्ल्या बरी जाला देवस्थानान वंपले फी थंय किर्लाना जावं दी आज देवसार तांच्या सपोर्टाक त्या सुद्दां रावाना जावं दी जेजूचे भोवभाग्यवत अमोलीक रगत तुज्या घोवाचेर तुज्या बायलेचेर तुज्या बाबाचेर तुज्या भयणीचेर तुज्या आवयचेर तुज्या बापायचेर तुज्या मायचेर तुज्या मांवाचेर प्रत्येक तुज्या भुरग्यांचेर ते वाळून येवं दी वाळून येवं दी तुज्या कंपनीचेर तुवें काम करच्या सुवातेचेर तुवें वावर करच्या सुवातेचेर तुज्या बिझनेसाचेर बिझनेस पार्टनराचेर जेजूचे भोवभाग्यवत अमोलीक रगत वाळून येवं दी कोणी घात करून चिंता जाल्यार कोणी अन्याय करून चिंता जाल्यार तुका फसयचें म्हूण चिंता जाल्यार तुका प्रत्येक तरां आडपांय दिवचें म्हूण चिंता जाल्यार आज तांचे येवजण्यो तांची मांडवळ्यो सक्सेस जावची ना कित्याक म्हजो जेजू म्हजो धनी म्हजो रचना म्हजो बसना म्हजो धनी आज म्हज्या सांगाता आसा प्रत्येक तांच्या खातीर मागया म्हज्या जेजू तुज्या अमोलीक रगतान आज तांकां तूं नितळ कर तांच्या मोतीन खंयची कोडू घडिता कोडू चिंतना ह्या कोणें तांकां भडकयला कोणें तांकां नाका जाल्यार सांगला तांचे उतार आयकून त्या जुसांबळ जाला जाल्यार देव म्हज्या जेजू तुज्या अमोलीक रगतान तूं तांकां नितळ कर सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतान तूं तांकां सुटका आनी सोडवण लाभय पवित्र आत्म्या तांच्या जिवितांत तूं देवने पवित्र आत्म्या तांची काळजां मोना नवी कर आज म्हजे काळीज मोन नवे कर तांचे विशय वायट चिंते नाशे तांचे विशय क्षीण उसारी नाशे तांच्या विशयांत आज नाका जाल्यार म्हणी नाशे तांचे दुबाव मांडी नाशे येसू म्या जेजू तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या ते दैवी शक्तीन आज म्हाका भर सुम्या म्हजें मौन म्हजें काळीज म्हजें जिवीत नवें कर म्हजें मौन म्हजें काळीज म्हजें जिवीत नवें कर प्रत्येक तरां म्हजें कुटुंब नवें कर हांवें हातां घाल्ले कामाच्या हर एका वाटेर तूं आमकां राखून व्हर सांबाळून खंय हांव काम करता खंय हांव बिझनेस घर नासा सगळ्या बिझनेस म्हज्या पंगडाचेर म्हज्या पार्टनराचेर तुजें दैवी सगळें वतय सुम्या मागता सुम्या आज प्रत्येक तरां तुज्या अमोलीक रक्ताची सकत तुज्या भाग्यवंत रक्ताची सकत प्रत्येक आज मागता म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर तुज्या अमोलीक रगत मागून घेता सुम्या तो तुजो भुरगो तो म्हजो दुस्मान न्हय
आज खंयची काळोखाची पदवी ताजे भितर काम करता वयसला तुझ्या बोबेगून अमोलीक रक्त संरक्षण या व्यक्तीचेर हांव मागून घेता सोम्या आज आमकां एक कर आमकां राजी करय प्रत्येक दुश्मनाची वळख आज तुटय सोम्या तुझ्या भाग्यवंत रक्ता तुझ्या पवित्र रक्ता तुझ्या अमोलीक रक्ता आमकां नितळ कर सगळं संकटां सोडय सोम्या सगळं संकटां सोडय सोम्या तुझी पदवी आमचेर वतय सोम्या तुझी पदवी आमचेर वतय सोम्या हालेलुया हालेलुया जेजूच्या अमोलीक रगत वाळून देवळा आयसीयूत असनाचेर वेंटिलेटर असनाचेर मरणाचे कणीर असनाचेर कोण ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोण ऑपरेशन आसा कोणाक स्किमो आसा कोणाक डायलिसिस आसा कोणाक इंटरव्यू आसा खंयच्या भुरग्याची एग्जाम आसा खंयचे भुरगे डेंगू म्हणल्यार पिड्यान आसा प्रत्येक हाई फिवर प्रत्येक हेवी वॉमिटिंग त्या भुरग्यांचे दुराक ब्लड काउंट उणें जाला ताका दुराकोन वर सांबाळून आज मागता विशेष रितीन अरे हे तरणाट्यांक परगांत वचून भायर सरल्या जाणेकल्या भाव भयणांक तुज्या भाव भगिनींत अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर सगळ्या बंदखणींतल्यान सुटकान सर्वण प्राप्त कर आशीर्वाद आनी बेसवणी पड तुज्या कृपेन पड दैवी सत्तेन पड सगळ्या बंधनांत सोडय म्हणून तुझे परत मागता असताना सर्गीची पदवी आज जाणीकण्याची वळून देवळा दैवी सगत वळून देवळा रक्ता नितळ कर तुझ्या अमोलीक रक्ता नितळ कर हालेलुया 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 बघायचे आज आम्ही कोणाक वाईट चिंचे नाका कोणाक शिक्षण उचारची नाका आज जसे देवान तुजो मोग केला तसेच देवान तासोय मोग केला तसो देव आज वर्त्या शक्तीन वर्त्या ज्ञानान भरतलो कोणी कितेंय केला म्हण चिंतून तुझे तकले पाड करी नाका कित्याक जफानिया 3:17 बरयकन वसा जफानिया 3:17 जैत दितलो जुजारी तुझ्या मध्ये सदांच तो आसा एक विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा आज दुसऱ्या दिसाच्या आराधन 2:45 टावन 4 o'clock म्हणशेर प्रत्येक तरा सुटक्या खातीर माग्या जेजूच्या बोबगीत अमोलीक रक्त संरक्षण खातीर मागता आसतना साहित्य सांकळे जावन आमकां सुटका प्राप्त जाता जाणेकले भाग घेवन स्वामीची दैवी सकत अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाचें सप्टेंबरच्या 5 ते 7 तारीख पर्यंत एक विशेष रेसिडेन्सी रिट्रीट त्रिंदूम 8 तारखे मोदी साहेबांचे फेस्त मोरियमाचे फेस्त मोरियमाच्या जल्माच्या दिसाक हे विशेष रेसिडेन्सी रिट्रीट डिवायन UK म्हज्या मोगाचें रामस्केट तुमकां कळीत आसा तुम्ही जोसेफ एडवर्टच्या मागणे जायते आयकत आसा त्या आसोतेर हांव आसतलो 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट फादर जोसेफ एडवर्ट तशेंच फादर लॉरेन्स आनी इतर ह्या जागा सर ह्या रितीन वर्ती दैवी सकत आमी अनुभव करीत कुमसार तशेंच सदांच मीस आराधना सुटक्या खातीर मागणे तशेंच नव्यान त्या सुवातेर आसतले त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हे 5, 6, 7 सुकय नासतना रेसिडेन्सी बेगीच ह्या लिंकाक क्लिक करून तुमचे नांवांत वेगळी रजिस्ट्रेशन करून घेया थोडी सिटी आसात मागीर तुमकां सीट मेळना जाती तशेंच म्हज्या मोगाचें आमी अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच आमचे यूथ रेसिडेन्सी विशेष एक रिट्रीट आसा ती सप्टेंबरचे 26, 27 आनी 28 टाबोर भवनांत आसतले त्या थंयसर रजिस्ट्रेशनाक नंबर जो आसा 7259851307 आनी लिंक तुमकां धाडटा प्रत्येक तर बॉम्बेची मात्र न्ही खंय तरी येवंक येया कित्याक म्हळ्यार एक वर्ती रिट्रीट जावन आसा परत म्हणटा की हांव सप्टेंबरच्या 26, 27, 28 हे 3 दीस विशेष एक रिट्रीट जावन आसा म्हज्या मोगाचें जायती मांडावळ्या दिसांनी आसा मागा कंटिन्यू आमी मागून आसा हर एक दिसा देवाच्या मोगाची भुरगीं आमी जावया त्या पवित्र आत्म्याची दैवी सकत हर एक दिसा आमच्या जिवितांत देवान येवं दी पवित्र आत्म्याक खाल जावन आमी जियेवया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपल्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या नातवाक SSC एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामान ताणें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसारनासली मात्र न्ही सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या नातवाच्या शिकवा खातीर हांव मागून आशिल्ली आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी ताणें 92% मार्क्स काडल्यात येदे व्हडलें आजाप म्हज्या नातवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्घन दितां विजडम चॅप्टर 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो प्रेज द लॉर्ड
एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव साबार तेंपां तावन काम सोदून आसतलो. कितलें काम सोदल्यार म्हाका काम मेळनातलें. आनी तवळ हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्लो. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका बँगलोरांत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो बहिणीचो पूत 9th स्टँडर्डांत आसलो आनी तो 3 सब्जेक्टांनी फेल जाल्लो आनी तांणी परतून एग्जाम बरयत आसतना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या बहिणीच्या पुता खातीर विचारनाशिल्ली. मात्र न्ही ताचे खातीर हांव सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान मागो नाशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी तो आतां ताच्या एग्जामान पास जावन 10th स्टँडर्डाक पावला. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदां काल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळटावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव म्हज्या धुवेक बरें काम फावो जावचे खातीर मागो नाशिल्ली आनी तशेंच आमचे इस्रायलाचे पयन बऱ्या रतन जावचे खातीर हांव मागो नाशिल्ली. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्ली. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या धुवेक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. मात्र न्ही आमचे इस्रायलाचे पयलीं शाबीतायेन जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 121 verse 7 and 8 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुमकां राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल.